हांवूय बीजेपी पक्षाचो. आमी हांगा बसून लोकांक फोनाफोनी करीत आनी सांगिता कॅम्पेन करप हें गोश्ट वेगळी. अरे ज्या दिसा 28 जाण होरपळून मेले, आमचो एक कॅन्डिडेट सांगपाक लज दिसता, ताणें आपलो बर्थडे केलो, गोवायला दोगांय नाचून बाकीच्या कार्यकर्त्यांक आखून. शेम ऑन देम, शेम ऑन देम, शेम ऑन देम. एक लक्षात घेवपाक जाय, आमचे जे आदले टुरिझम मिनिस्टर बाबा दिलीप पळयेकर हे एक बरें व्यक्तिमत्व आनी म्हाका दिसता की तांकां खबर आसा की भाजपचे कोण कितें कार्यकर्ते ते, कित्याक तेंच्यांनी ग्रास रुटारसून काम केल्लें आसा भाजप पक्षा खातीर. सो म्हाका दिसता खंय तरी जेन्ना आरपोरा हो इन्सिडंट घडलो थंयसर म्हाका दिसता तेंच्या नजरे समोर आयले की कार्यकर्त्यांची किंवा लिडरांची ही जी आतां सगळे जाण लोक मनात एक वायट दिसलेले सगळ्या गोंयकारांक की इतल्या जाणांचे जीव गेले. कोणाचो समज अशे बर्थडे सेलिब्रेट करताले किंवा आनीक कसल्यो पार्ट्यो करताल्यो, हेजेर सगळ्यांनी आपापल्या जाणांक एक रिस्पेक्ट म्हणून तेंच्यांनी आपापल्यो कॅन्सल केल्ल्यो आसल्यो. पूण म्हाका दिसता समज दिलीप भाई म्हणटात की अशें खंयच्या तरी लिडरान किंवा कार्यकर्त्यान सेलिब्रेशन केल्लें आसा जाल्यार ही एक सारकें चुकीची गोश्ट. आनी म्हाका दिसता की भाजप सरकार जो आसा हो जसो दिलीप भाई बीन आसले पळय तशें हेजेर ना. आतां खंय तरी फूल करप्शन आनी कंप्लीट मौज मस्तीचो सरकार जाल्लो आसा. कित्याक हांकां तुमी आतांच पळयात जो तेंचो फाटल्या दिसांनी जो नारो आसलो की हर घर जल, जाल्यार प्रत्येक खंयच्याच घरान हांगासर वता जाल्यार तांकां नळ आसा पूण जल ना. आनी एक तांचो बरो आसलो एक नारो जे लोक म्हणटात की हे फक्त स्लोगनूच दिवपाक उरले आनी नव्यो स्किमीचेर नांवांच चेंज करपाक उरले. सरकार तुमच्या दारी म्हणून तेंच्यांनी हाडली स्कीम, पूण आमी लोक जेन्ना सरकारच्या दारी वता तेन्ना सुद्दां लोकांची कामां जायना. सो हो जुमला पार्टी जी आसा पळय हो जुमलेबाज आसा, फक्त जुमलाच करपाक उरलेलो आसा. आतां तुमकां बेस्ट एग्जाम्पल आतांचे हे आतां झेडपी इलेक्शन. पयलीं जेन्ना इलेक्शनां घडटालीं तेन्ना प्रत्येक कॅन्डिडेट डोर टू डोर वतालो आनी लोकांची विचारपूस करताले. पूण आयज ह्या झेडपी इलेक्शनाक हो जो कॅन्डिडेट आसा तो डोर टू डोर सोडून घाल, इवन म्हाका दिसता एक डिबेटूय करना किंवा प्रेस बायटूय तितल्यो दिना आनी लोकांचे कितें तेंचे डिफिकल्टी आसा ते जाणून घेना. म्हाका दिसता खंय तरी बीजेपी सरकाराचे तकलेर सत्ता चडलेली आसा म्हणून ते लोकांक कांयच केअर करनासतना फक्त तांकां दिसता लोक बेश्टे मतां मारतले. सो आयज प्रत्येक वोटरान चिंतपाची गरज आसा, हो फक्त आमचे कॅन्डिडेट सोनल मालवणकरा खातीर आमी मतां मागिना, पूण जण एक वोटर जेका बीजेपी सरकार ग्रांटेड घेता हे तेंच्यांनी आपल्या सेल्फ रिस्पेक्टा खातीर भायर येवन 20 तारखेक मत मारपाचें आनी काँग्रेस पक्षाक निवडून हाडपाचें आनी फक्त दाखोवन दिवपाचें की पीपल ऑफ सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, आतां आमचे रेसमागूज झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी किंवा सुकूर कॉन्स्टिट्युएन्सी, दे कांट टेक वोटर्स फॉर ग्रांटेड. आनी ह्या बीजेपी सरकाराक कंप्लीट भायर उडोवपाचो एक मेसेज धाडपाची की 27 असेंब्ली इलेक्शनाक परते आतां एक आमचो काँग्रेसचो फ्लॅग परतो लढातलो, तसोच इन फ्युचर ऑल्सो 27 आमी पूर्ण आमच्या गोंयान काँग्रेसचें सरकार करतले. ही कंप्लीट आयज तांकां मेसेज धाडपाची गरज आसा.